आमची झूज रक्ता मांसाचे कुडीच्या विरुद्ध न्हय, तर ह्या वाऱ्याचेर पदवी चलयणाऱ्या सैताना विरुद्ध जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, आतापर्यंत आमी दुसऱ्या कोरिंथकाराच्या चिठीच्या 9 आविसरांनी पळयलें आसा. आनी ह्या 9 आविसरांनी देवान आमकां जायतें शिकयल्लें आसा. तर आयज ह्या वेळार आमी 10व्या आविसराचें शिकोवप करुया. तुमच्या लागीं जर पवित्र पुस्तक बायबल आसा तर ह्या वेळार तें तुमच्यांनी उक्तें करूं येता आनी 10वो आविसर वाचूं येता. आयज आमकां हेंच पळोवंक जाय की पावलो आपणाच्या मुणयारपणाची राखण कशी करता. मोगाळ बाबळांनो, आमी आतां ह्या चिठीच्या निमाण्या म्हत्वाच्या वाट्यान आयलोले आसात. ह्या सुवातेर पावलोक आमंत्रण आसा. मोगाळ बाबळांनो, पयल्या वाट्यान आमी क्रिस्ती जिविता संबंदी पळयलें. दुसऱ्या वाट्यान आमी क्रिस्ती उदारपणा संबंदी पळयलें. आजच अर्थ असो की भावार्थ्यांनी आपणाची देणी कशी दिवची आनी कित्याक पसत दिवची हें पळयलें. आनी आतां आमी निमाण्या वाट्यान आयलोले आसात आनी तांचे भितर बदल घडून आयिल्लो आमकां पळोवंक मेळटा. तांचें वागणें परत बदललेलें आमकां दिश्टी पडटा. तर तांचो बदल ह्या संबंदी आमी आयज पळयतले. मोगाळ बाबळांनो, आमी फाटीं पळयलें की कोरिंथकाराचे सभेन बरेंच वेगळेपण आमकां पळोवंक मेळ्ळें. त्या सभेंत बरेंच वेगळेपण आसलें. पयल्या कोरिंथकाराचे चिठीन पयल्या आविसरान आनी 11वे वळीन आमकां अशें दिसून येता. आनी पावलो ह्या सुवातेर तांकां कितें सांगता तेंच आतां आमी वाचुया. तर म्हज्या भाव भयणांनो, तुमचे मदें वाद विवाद आसात म्हूण क्लेओच्या लोकां कडल्यान म्हाका उगडापी कळून आयला. पावलो तांकां हेंच सांगता की तुमच्या मदें झगडें आसा, वेगळेपण आसा. त्या सुवातेर आसलोलो चडसो लोक पावलोक मान दितालो. पूण कांय लोक अशे आसले की पावलो धर्मदूत जाल्या कारणाक लागून ते ताजेरूय जळटाले आनी ह्याच कारणाक लागून ताणें पावलोचें म्हणणें मानून घेवंक ना. मोगाळ बाबळांनो, ह्या सुवातेर आमी पळयतले की पावलोन केल्लें व्हड काम. तो आपणाचें काळीज तांच्या मुखार उक्तें करता. ह्या सुवातेर आमी पावलोक दुसरे भाशेन पळयता. ह्या सुवातेर जसो तो आसा तसो ताका आमी केदींच पळोवंक ना. आपणाचें धर्मदूतपण तो ह्या सुवातेर दाखोव करता. पावलोच्या जिवितांत तर जायते दूख आनी त्रास आसले. तर येयात आतां आमी आमचें म्हत्वाचें शिकप जें आसा तें करुया. तर पयले सुवातेर आमी पळोवया दुसरी कोरिंथकाराची चीट 10वो आविसर आनी पयल्यो 5 वळी. पावलो ह्या सुवातेर कितें म्हणटा तें पळया. तो म्हणटा, क्रिस्ताच्या बोलेपणान हांव तुमच्या लागीं प्रार्थून मागतां. हांव तुमचेचें आसतना इतलो अस्कोत पूण पयस आसतना इतलो सक्तिवंत. मासा कुडी प्रमाणे आमी वागतां म्हूण थोडीं चिंततात. तांकां म्हजें बळ दाखोवंक सोदता. तशें तुमचेशी येतोच दाखोवंक पडना जाल्यार पुरो म्हूण तुमचे कडेन मागतां. कुडी मासान जेतां तें खरें, पूण कुडी मासा प्रमाणे झुजना. कित्याक आमच्या झुजाची हातयारां कुडी मासा प्रमाणे न्हय, पूण देवाचे खातीर कोटां मोडून उडोवंक ती हातयारां पदवेदार. सगळे दुस्तर्क आनी देवाची वळख घेना जावच्या कसली गर्विश्ट शक्ती उपरासता ती आमी मोडून उडयता आनी
सगळी मनशाची कल्पना क्रिस्ताक खालती जावंक बागयता. देवान ह्या आविस्वराचेर आपणाचो आशिर्वाद घालूं. जरी मोगाळ भावणांनो ही उतरां बरींच आगोड लागतात, वाचूकूय बरींच कठीण लागतात. आमी जाणा ही भास कसली आनी हे भाशेचो उपेग कोण करतात. ही भास सगळ्या सुवातेर आसलेल्या लोकांक सजमना. ह्या भाशेन सगळ्यांक समजता तशीं उतरां मेळना. त्याच पसत आमकां ह्या भाशेन देवाचें उतर सांगूंक बरेंच आगोड पडटा. कोणाक खंयचीं उतरां समजतलीं हें आमकां चिंतचें पडटा आनी त्याच प्रमाणे देवाचो संदेश दिवचो पडटा. वेगवेगळ्या सुवातेर वेगवेगळे तरेचीं उपेगान हाडलेलीं उतरां आमकां पळोवंक मेळटा. पूण कोणें रागार जावचें न्हय. जर हातूंतलीं कांय उतरां तुमकां समजलीं ना तर देवाचो पवित्र आत्मो सगळी गरज तुमची बागयतलो. ह्या उतराची तुमकां तो वळख करून दितलो. ही उतरां तुमकां तो दाखोळ करतलो. तुमच्या मोतीन आनी काळजान तो घालतलो. आमी ताजोच आदार घेवंक घ्या. ताज्या आदारान आमी हें शिकोया. मोगा भावणांनो, तुमकां उगडास आसतलो की पावलून कोरिंथकारांचे सभेक पत्र बरयल्लें आसलें आनी कांय लोकांनी त्या पत्राक विरोधूय केल्लो आसलो. पूण ताजें आजीरपण त्या सुवातेर म्हत्वाचें जावन आसलें. पावलो खालतिकायेन आनी ल्हानवीक काळजान तांकां विनंती करता आनी तो तांकां सांगता की आपूण क्रिस्ता वरवीं खालतिकायेन तुमकां विनंती करता. ह्या सुवातेर जेन्ना ही उतरां आमी वाचतात की तो क्रिस्ता पासत खालतिकाय सोंसता, तर तो तितलो खालती मनाचो नासलो. ताजें मन ह्या सुवातेर आमकां दिश्टी पडटा. क्रिस्ता पासत ताजें मन कशें जाल्लें आसा हेंच तो दाखोळ करता. मोगा इश्टानो, हो खरो पळयल्यार ताज्या काळजाचो पूर्ण बदल जावन आसा. हें क्रिस्ताच्या सांगातान जियोप जावन आसा. हें क्रिस्ताच्या खुर्साचेर मरप जावन आसा. पावलो आतां सांगता, आपूण न्हय तर क्रिस्त म्हज्या भितर जियेता. पावलो तांकां क्रिस्ताच्या मोगा पासत विनंती करता. खालतेपण तो तांकां घेवंक सांगता. मोगा भावणांनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की पावलो कोरिंथ ह्या सुवातेर एक सादो मनीस जावन आसलो. तो त्या सुवातेर तंबू तयार करून विकणारो मनीस जावन आसलो. आयज ताजें जिवीत देवान कशें केलें तें पळयात. देवान ताका वेंचून काडलो. देवाच्या वावरा पासत ताका देवान उपेगाचें हातयार केलें. पावलोचें पयलींचें जिवीत तर आमी जाणाच. तो बरो शिकलेलो आसलो. ताजी जाणवाय व्हड जावन आसली आनी भावार्थ्यांक तो पिडापीड दितालो. पूण आयज तो पावलो ना, ताजें जिवीत पूर्ण बदललेलें आसा. तंबू तयार करपाचें काम जरी ताजें आसलें तरी देवाचो वावर तो सादेपणी करीत आसलो. ताणें केल्लो वावर आमकां पवित्र पुस्तकान पळोवंक मेळटा आनी ताजो वावरूच आमी आयज ह्या सुवातेर शिकतात. जेन्ना तो आपणाचें काम करतालो तेन्ना त्या रस्त्यांनी जे येताले आनी वेताले त्या लोकां कडेन तो देवाचें उतर उलयतालो. देवाचें उतर तो तांकां सांगतालो. आनी आतां ताजी खोशी अशी आसली की कोरिंथ ह्या सुवातेचेर आसलेल्या भावार्थ्यांक देवाचें उतर सारकें परगूट करचें. देवाच्या उतरान ते वाडचे. मोगाळ भावणांनो, पूण ते लोक ताका मानूंक तयार नासले. सगळेच न्हय, पूण थोडे. ते म्हणटाले, हो तर सादो तंबू तयार करणारो मनीस जावन आसलो. ते ताका गुन्यांव लायताले. ते ताका मान दिनासले. देवाच्या चाकराक जर आयज मान ना तर कोणाक आसतलो? ताणें तर देवाचो वावर बरे भशेन केल्लो आसलो. त्या काळार दोनया जेजूक लोकांनी कितलें दूख दिलें हें आमी पळयलेंच आसा. जर दोनया जेजूक इतलें दूख आसलें तर ताज्या चाकरांक कितलें दूख आसचें ना. तरी पूण पावलून आपणाचो वावर करचो सोडूंक ना. ताणें आपणाचो वावर नेटान केल्लो आसलो. ताणें जें कितें केलें तें आपणाच्या पसत न्हय तर देवाच्या पसत केल्लें आसलें. आनी खऱ्या देवाच्या चाकरांक आयज सुद्दां
जाय त्या अडचण्यांक तोंड दिवचें पडटा, व्हडा दुखांतल्यान तांकां वयचें पडटा. त्या काळार दुनिया जेजू क्रिस्ताक कितलें दूख आसलें तें आमी जाणाच. उगडास करात, त्या कुर्साचेर ताका मरचें पडलें. कित्याक पासत? आमच्याच पातकां पासत. जर ताका इतलें दूख आनी त्रास आसले तर आयज आमकां कितलें आसचें ना. पूण आमी चड बागी जावन आसा. देवान इतलें दूख आनी त्रास आमचेर आजुनूय घालूंक ना. जरी पावलो सादो तंबू करणारो मनीस आसलो तरी ताजो वावर व्हड जावन आसलो. कोरिंथकारांचे लोक पावलोक सादो तंबू तयार करणारो मनीस म्हूण समजताले. ते म्हणटात, जेन्ना तो आमच्या मदें आसलो तेन्ना तो सादो मनीस आसलो आनी आतां तो आमकां चीड बरोवन आपणाक कोण तरी व्हड समजता काय कितें? तो कितें समजता? आमकां अशे तरेन बरोवन कळोवच्याक तो कोण? अशीं जायतीं चिंतनां तांच्या जिवितांत आयलीं. तांच्या काळजांत उत्पन्न जाल्ले हे सगळे प्रस्न जावन आसा. मोगा भावंडो, दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता लोकांनी अशेंच तरेचें आपलें वागणें केल्लें आसलें. लोक ताकाय अशेंच म्हणटाले, तो थेवयाचो पूत न्हय. आयज पावलुकूय अशेच तरेच्या अडचण्यांतल्यान वयचें पडटा. मोगा भावंडो, म्हजें खूद अशें मत आसा की आजारांनी दुश्ट मनीस जरी एकठांय जाले तरी एका प्रमाणीक मनशाचें ते कांयच वायट करूंक पावचें ना. कारण सर्वेस्पर देव प्रमाणीक मनशा बरोबर आसा. देव धर्मीक मनशाक केदींच साणिना नी म्हूण सोडिना. देव आमच्या सांगाता आसा आनी आयज तो आमकां सगळ्या अडचण्यांतल्यान व्हरूंक पळयता. आमकां ह्या संवसारांतल्या लोकां पासत कितें करूंक जाय? आमी तांकां भिवचें न्हय व आमी तांच्या विरुद्ध कसलोय कट करचो न्हय. तांचें वायटूय आमी करचें न्हय. आमी जिवंत देवाचीं भुरगीं जावन आसात. आमकां कोणाचीच भिरांत ना. रोसनार देव आमच्या सांगाता आसा. देवान ह्या पृथ्वीचेर आमकां दवरलेलें आसा आनी आयज तोच देव ताच्या उतरा वरवीं आमच्या लागीं उलयता. मोगा भावंडो, आमी देवाचीं भुरगीं हें दाखोवच्याक आमकां दुसरें कसलें तरी आंगवस्त्र घालपाची गरज ना न्ही म्हूण गोंयांत व्हड खुरीस घालपाची गरज ना. इतलेंच न्हय तर देवाचें उतर परगट करणाऱ्या देवाच्या चाकरांनूय वेगळेच तरेचें आंगवस्त्र घालपाची गरज ना व ताच्याय गोळ्यांत व्हड खुरीस घालपाची ताणें गरज ना. तर म्हजो विस्वास आसा ताणें खूद आपणाची गवायकी सांगची, आपणाचें जिवीत लोकांच्या मुखार उक्तें करचें आनी साद्या आंगवस्त्रांनी जशीं आयज आमी घालतात तशीं आंगवस्त्रां घालून देवाचें उतर परगट करचें आनी दुनिया देवाचें उतर परगट करून आपूण क्रिस्ताचो खरो सेवक आसा व खरो चाकर आसा हें संवसाराक दाखोव करचें. जशें पावलोन आपणाच्या जिवितांत केलें तशें आमी आयज करूंक जाय. दुसरी कोरिंथकारांक 10:22 दुसरी आनी तिसरी ओळ आतां आमी पळोवया. मोगाळ भावंडो, इब्रू भाशेन कुडी सार्क ह्या उतराचो उपेग केल्लो आसा. हें उतर 3 तरेन उपेगांत हाडलेलें आसा. हें उतर आमकां आमच्या पवित्र पुस्तकांत मेळना कारण ताचें भाशांतर आमच्या पवित्र पुस्तकांत आसा. ताच्या भाशांतरा उपरांत जाल्लो अर्थ म्हणजेच कूड आनी ह्या शब्दाचो उपेग वेगवेगळ्या तरेन केल्लो आसा. हाचो पयलो अर्थ जावन आसा कूड. आडा मासाचे कुडीकूच साग म्हटलेलें आसा. इतलेंच न्हय तर पातकी स्वभावाच्या मनशा पासत ह्या शब्दाचो उपेग केल्लो आसा. पावलोन हो शब्द 3 तरेन उपेगान हाडलेलो आसा. कुडी संबंदी, मनशाच्या मना संबंदी आनी आत्मीक मना संबंदी. चड करून ह्या शब्दाचो उपेग पोरण्या कोरांतल्या आदामाच्या पातका संबंदी उपेगान हाडलेलो आसा. आदामाच्या पातकी मना संबंदी ह्या शब्दाचो उपेग केल्लो आसा. जशें आमी रोमकाराच्या 7व्या आविसराच्या 10व्या वळीन वाचतात तशें ह्या वळीन
पावलो आपणाचे कुडीची दोशा दाखोळ करता. म्हज्या कुडीन खंयची बरी वस्त रावना ह्या सुवातेर तो कूड हो शब्द ओत्मीक संबंदी दाखोळ करता आनी आपणाचो वायट स्वभाव दाखोळ करता. पावलो सांगता, जरी आमी कुडीन चलता तरी आमी कुडीन झुजना. तर ह्या सुवातेर तो ह्या शब्दाचो उपेग दुसरे तरेन करता. ह्या सुवातेर कूड नासोन मन दाखयल्लें आसा. पावलो कुडीचें झुजोंक येवंक नासलो, तर ओत्म्याचें झुजोंक आयिल्लो आसलो. तो ह्या सुवातेर ओत्मीक झुजा पासत ओत्मीक झुजारी जावन आयिल्लो आसलो. ताजें हें झूज ओत्मीक झूज जावन आसलें. ताणें एफिसकारांक बरयल्ले चिठीन कितें बरयलां तें पळोवया. एफिसकारांक चीट 6:12 आमचें झूज रोगता मांसाचे कुडीच्या विरुद्ध न्हय, तर ह्या वाऱ्याचेर पदवी चलयणाऱ्या सैताना विरुद्ध जावन आसा. मोगा भावणानो, पावलो एक सादोच मनीस नासलो. तो देवाचो चाकर जावन आसा. खरो धर्मदूत जावन आसा. ताणें खंयच्या मनशाच्या विरुद्ध झूज करूंक नासलें, तर ताजें ओत्मीक झूज जावन आसलें सैतानाच्या विरुद्ध. ताज्या हातान कसलें हातयार नासलें, तर तो देवाच्या उतरा वरवीं सैतानाच्या आड झुजतालो. ताजें झूज ओत्मीक जावन आसा. मोगाळ भावणानो, आयज आमचें झूज कोणाच्या बराबर आसा? आमच्या शेजाऱ्यांच्या बराबर, आमच्या गोरच्यांच्या विरुद्ध, काय सोबीन आसलेल्या आमच्या भाव भयणाच्या विरुद्ध? आयज आमी कोणाच्या विरुद्ध झुजतात? हो एक व्हड प्रस्न आयज तुमच्या मुखार आसा. जर तुमी संवसाराच्या लोकांकडेन झुजतात तर तुमी भावार्थी न्हय, तुमी अनभावार्थीच जावन आसात. कारण तुमचें झगडें कुडी मासान आसलेल्या मनशाच्या आड आसा देखून, सैतानाच्या विरुद्ध न्हय. हाजोच अर्थ असो की तुमी आजुनय क्रिस्ताक वळखून घेवंक ना. मोगाळ भावणानो, आमी भावार्थी जावन आसात. आमच्यांनी दुसऱ्या कडेन झगडूंक जायना. आमी दुसऱ्याचो मोग करूंक जाय. आयज आमकां जायत्यो अडचण्यो ह्या संवसारांत आसात. सर भोंवतणी आमचो दुस्मान तर आमच्या विरुद्ध आपणाचें काम करीत आसा. जरी सैतान आमच्या विरुद्ध काम करता, तरी ताच्या विरुद्ध झुजोंक आमकां कसल्या हातयाराची गरज ना, तर आमकां देवाच्या उतराची गरज आसा. देवाच्या उतरान आमी सैतानाच्या विरुद्ध झुजोंक येता. मोगाळ भावणानो, हांव जाणा आयज भावार्थ्यांक सगळेच वाटेन दूख आनी त्रास आसा. आनी हे दूख आनी त्रास हाडप सैतानाचें काम जावन आसा. सैतानाक जाय आमच्या जिवितान दूख आयलेलें, आमी निराशी जाल्ले, देवाचे वाटेंतल्यान आमी पयस गेल्लीं. पूण उगडास धर, सैतान तुजो जीव खाडी, पूण तुज्या ओत्म्याचो इबाड तो करूंक शकना. कारण देवान ती ताका पदवी दिवंक ना. दोनया जेजून आमचें थारण केल्लें आसा. ताणें खूद आपणाच्या रोगता उद्देशीं आयज आमकां नवें जिवीत दिल्लें आसा. जरी आमकां दूख आसा, त्रास आसा, संकश्टान आमी आयज जियेतात, तरी देव आमकां पळयता. आमचो पूर्ण भावार्थ आमी दुनिया देवाचेर दवरूंक जाय. जर आमी आलता दोलता तसल्या भावार्थाचे आसत, तर सैतान आमकां केन्नाच लोजेक घालतलो. आमच्या जिवितांत तो वायट हाडटलो आनी आमी देवाचीं भुरगीं जावचे बदले सैतानाचीं भुरगीं जावंक पावतलीं. मोगाळ भावणानो, खरेंच पावलोक जायते तरेचें दूख आसलें, त्रास आसले, पूण ताणें केन्नाच आपणाचो भावार्थ आलोवंक दिवंक ना. आयज तुजो आनी म्हजो भावार्थ आलता, कारण आमचे जायते तरेचें दूख येता तेन्ना आमी गुणगुणटा आनी म्हणटा, देवान आमचेरूच कित्याक धाडलां? संवसारांत जाय तो बरो लोक आसा, तांचेर कित्याक दूख ना? भावार्थ्यांकूच हें कित्याक दूख? मोगाळ भावणानो, अशें जेन्ना आमी प्रश्न करतात तेन्ना आमी खंयचे सुवातेचेर आसा हें आमी आमकांच विचारूंक जाय. मोगाळ भावणानो, देवान तर तुजो आनी म्हजो मोग करच्या पासत आपणाचो पूत दिलो, पूण आयज आमी देवाच्या पासत कितें केल्लें आसा? जरी ल्हानशें दूख जरी आमचेर आयलें तर आमी गुणगुणटा, आमचीं काळजां निराशी जाता, आमी दुखान बुडोवन वेता.
कितें करचें, खंय वयचें, कोणाक आमची मागणी सांगची. आमी आमच्या सोबीत आशिल्ल्या भावा कडेन धांवतात, भयणा कडेन धांवतात, पूण दुनिया जेजूशी कोणूच येना. पयले सुवातेर आमी देवाक मान दिवंक जाय. आमच्यो गरजो आमी ताकाच सांगूंक जाय, कारण तोच आमचो रोसणार, आमचो सोडवणदार. मोगाळ बाबणानो, हांव जाणा आयज तुमकां जाय ते तरेचे दूख आसा, त्रास आसा. कितें करचें हें तुमकां सोजमना. तर आयज ह्या वेळार तुमची गरज तुमी दुनिया देवाक कुळीत करा, तोच तुमकां आदार दितलो. आनी जर हांवें तुमच्या पसत मागणी करूंक जाय जाल्यार तुमची मागणी तुमी म्हाकाय बरोवन कुळीत करा. तर मोगाळ बाबणानो, वेळ सोंपलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीक आमी परत मेळुया.